Hey friends, welcome back to another vlog of Goan Family Files. So आज स्पेशल रेसिपी आसा सामकी सगळ्यांनी आवर्जून पळोवपाची. सो आयची जी रेसिपी आसा न्हू सगळ्यांनी कंप्लीट पळोवपाची, मदीं सांडपाची ना, फूल पळया तुमी. एंटरटेनिंग आसा, रेसिपीच एंटरटेनिंग आसा आनी फूल ट्रेडिशनल वे करता आमी. सो मस्ट वॉच. आनी ही रेसिपी हांव मोबायलार कित्याक सेव करून दवरतला कित्याक म्हाका बीन फुडें यूज जातली, म्हाकाय कळपा जाय कशी करता ती. आनी तुमी बीन पळया, तुमकां जर करपाचें जाल्यार सेम वे तुमी करपाक शकता ना, गॅसार सुद्दां जाता. आमी सद्या आतां आमी सगळें जें आसा चुलीर केलां. सो पळया रेसिपी फूल. सो आयची जी रेसिपी आसा तिचें नांव आसा शिरवळ्यो, और हांव जाल्यार शेवयो म्हणटा, म्हाका ते शिरवळ्यो बिरवळ्यो कळना, पूण खुबशीं जाणां शिरवळ्यो म्हणटा. 90% शिरवळ्यो म्हणून खबर आसा लोकांक. सो शेवयो करता आमगेर आयज तांदळाच्या पिठाच्यो. सो पळया फूल रेसिपी आनी एन्जॉय करा. आनी आनी तेज्याच वांगडा एक बारीकशी रेसिपी शेअर करतले तुमच्या वांगडा. ती आसा मेथयांची पेज, जी कोण आफ्टर डिलिव्हरी इम्पॉर्टंट आसा खावपाची. पेज जेता खूब जाणां डिफरंट पद्दतीन सामकी टेस्टी खावपाक जाय तशी रेसिपी दाखयतले. ती बीन मेथयांची पेज खूब टेस्टी लागता. अशी जर करीत न्हू खूब टेस्टी लागता. सो ती बारीकशी रेसिपी मागीर शेअर करतले, ती सुद्दां पळया. सगळ्यां पयलीं आसा आनी तितून उदक फूल पडलेलें. उदक कित्याक आनी खूब आसा सायडीन सगळो गोपूर सारिल्लो लागपाक आनी हें पळया हांगा घेतला तांदळाचें पीठ आनी पयलीं सगळें काडून घेतलें बरें. आमकां कितलें जाय शिरवळ्यो कितली काडपाचें आशिल्लें तितलें आमी पीठ घेतलेलें. आनी हांवें दोन हाडलेले तांदूळ बरें भिजले आनी सुकोवंक घातलेले. मागीर दोन हाडलेलें पीठ. हें पळय आतां उदकाक खतखतो येवपाक लागलो आनी ह्या उदकान आमी आतां पीठ जें आसा घालूया. आनी हितून मीठ सुद्दां घातलां पिठान. आनी कालुचें जाल्यार पीठ आनी अशें कायलाचो नाजाल्यार लोवलो बीन घेवन अशें मिक्स करपाचें गरम गरम आसतनाच. थंड घालप ना, सामकें गरम खतखतीत उदक घालप आनी सगळें बरें मिक्स करून घेवप. हें पळय आनी मीठ उडयलें मागीर पयलीं ड्राय शिजोवंक घातलेलें आनी हेजे गुळे केले मोठे ओल शेप अंडा शेप करप आनी हे मागीर ते खतखतो त्या उदकान घालप डायरेक्ट. आनी थोडं उदक इल्लें सायडीन दवरपाचें आनी त्या उदकान थोडे उदकान मातशें हें करपाचें, लावपाक घालपाक आनी अशें गुळे करपाचे आनी डायरेक्ट उदकान घालपाचें तोपान. गरम गरम आसतनाच. गरम उदक घालतकीर न्हू पीठ बरें फुलोन येता आनी चड जाता. सो आमी पयलीं थोडें केलें पयलीं हें शिजोवंक घातलें आनी मागीर परत आनी इल्लें उदक घातलें तितून पीठ अर्दें उरलेलें घालोवपाचें सकयल जें आसा तें वयलें आमी पयलीं कालोवन हें करून घेतलें गुळे करून. मागीर परत तोपातलें उदक काडलें आनी परत आनी कालोवन घेतलें पीठ, उरलेलें पीठ सुकें आशिल्लें सकयल. सो गाय तांदळाचें पीठ जें आसा उकडोवपाक आतां गुळे करून घातलें आनी एक विसरलें आमी पोवली जाय. जेन्ना ती हें काडटलो न्हू शिरवळ्यो तेन्ना पोवली जाय, पोवलेर काडपाक. सो हांव आतां कुळागरान वयता पोवली हाडपाक. सो गाय हांव कोणाची तरी कुळागरान येयला हांगा पोवली सोदपाक. आमगेर न्हू आतां तेवटेन कोण वयतलो तेवटेन वयता आनी येता म्हणल्यार टायम लागतलो न्हू. सो हांगा वाटेर एक कुळागर मेळ्ळें म्हाका, दाखयता तुमकां. गायज म्हाका पोवली मेळ्ळी एक बरीशी. वाव. तर सुरी सुद्दां हांव सुरी घेवन येयला, सुरी घेता आनी कट करता. ती सुद्दां बँड जाली पळया हांगा. आनी 2 पोवल्यो घेतले ह्या पळय ह्या कुळागरांतल्यो. कोण वळखता जाल्यार पळया. तो पोवले कट करता करता दुसतो ओनर येयलो थंयचो. सो ताका सांगलें पोवली व्हरता म्हणून. आं बाबा व्हर म्हणपा लागलो. सो पोवली जाय तशी ना, तुमी
केळीचे पान सुद्दां दवरपाक मेळटा, पेपर सुद्दां घालपाक मेळटा, बशी सुद्दां दवरपाक मेळटा, कितेंय दवरपाक मेळटा. पूण ट्रेडिशन इज ट्रेडिशन. सो आमकां पोवली जाय न्हू, तेका लागून ट्रेडिशन चल्लेलें आसा पोवली घेवन. सो पोवली हाडपाक गेलें हांव आनी आतां पोवया, आतां चालू आसा थंय. दाखयता तुमकां सीन कितें चल्ला तो. सो गुळे जे आसा तांदळाची हांगा शिजता. ऑलमोस्ट तो भरो दिल्लो हो पळया, लास्ट हो गुळो करताली आनी लास्ट सुद्दां घातलो. आनी परतीत रावचें पडटा, पोव जाय जालें काय ना तें. आनी ही पळया पोवली आमी अशी शेप कट करून घेतलो बारीक. आनी हांगा खतखत्ताय पळया, उदक खतखतपाक लागलें. आनी ह्यो शिरवळ्यो सुद्दां आतां शिजत येयल्या. शिरवळ्यो म्हटल्यार ते गुळे जे केल्ले ते तांदळा पिठाचे. बरो खतखतो येतालो. 20-30 मिनटां सुमार दवरले आसतले आनी पळोवचें पडटा शिजल्या काय ना ते. सो तांदळा पिठाचे गुळे जे आसा ते आतां शिजत येयले आनी एक एक आमी आतां वयलो वयलो जो आसा गरम गरम तोपातलो काडून आतां शेवयान घातलो आनी शिरवळ्यो काडपाक आतां तयार. पळया कश्यो काडटा त्यो. सो पोवली हेका लागून जाय पडटा. मे बी प्लेटीर जातले, प्लेटीर जावपाक शकता, पूण जी केळी पानाची बीन पॉसिबल ना, कित्याक ही पोवली परत परत यूज करची पडटा. ही पोवलेंतली काडून मागीर पानार बीन घालप दुसऱ्या कित्यानी आयदनान एक एक काडून. सो हांवेनूय ट्राय केल्ले काडपाक. पळया सो शेवग्यातले एक एक काडलो म्हणटकीर अशें रिवर्स घेवप, परत शेवगो वयर काडप आनी परत हें पीठ वयर येता तें पीठ परत घालप आसता तितून आनी तेज्या वांगडाच मागीर तो गुळो घालप तितून. सो सकाळ फुडें काडपाक लागलेली आनी काडटा काडटा म्हणल्यार वत येयलें सामकें कडकडीत. आतां पळया वत कशें दिसता तें. सो गायज पळया कितल्यो शिरवळ्यो काडल्यो आमी, भरपूर काडलेल्यो आनी खूब जाणांक दिवपाच्यो आशिल्ल्यो. सो तेका लागून इतल्यो काडलेल्यो. आतां शिरवळ्यो घातलेल्या तेज्या वांगडा कितें तरी जाय न्हू. सो आमी आतां नाल्लाचो रोस काडटा. हो पळया सोय घेतली आनी तितून वेलच्यो घातलेल्यो 10 सुमार, 10-15 आनी हे सेपरेट गोड घातलेले एक तोपान आनी इल्लेशें उदक घातलें आनी हे पळया तें मिक्सचर वाटून घेतलें सगळें, सोय आनी वेलची. आनी आतां हें आतां गाळून घेवप आनी रोस काडप हेजो. सो गायनो मातसो बारीक आशिल्लो आनी तें हें जें आशिल्लें मिक्सचर जें आशिल्लें भरपूर आशिल्लें. मागीर आमी ती हें करता ती पुरणपोळी करता ती पीठ बारीक करता ती चाळण घेतली आनी तितून घातलें मागीर आनी तितून रोस काडलो. हो पळया रोस कसो येता तो. ना उदक पडटा अशीच बरी न्हू. हो पळया काय बरो रोस येयला, ज्युसी सामको गोड. आनी स्टर करून घेतले सगळें मिक्स करून गोड आनी चिमटी भर इल्लें मीठ उडयल्लें. हो तुमी असो डायरेक्ट सुद्दां खावपाक शकता, नाजाल्यार गरम करपाचो खतखतो काडपाचो. हांवें डायरेक्टूच खाल्लो पयलीं. ह्यो पळया कितल्यो शेवयो जाल्या त्यो. 2 कडेन राशी मारलेल्यो. सो हांवें एक शेवयांची हें काडली शिरवळी फूल आनी तितून रोस घातलो. हेका पयलीं खतखतो काडून नाशिल्लो, मागीर आमी खतखतो काडलो रोसाक. वो हांवें ताजो आसतनाच खाल्लो, शिरवळ्यो गरम गरम आसतनाच. शेवयो इतल्यो टेस्टी जाल्ल्यो न्हू सांगपाक शकना हांव. इतल्यो टेस्टी जाल्यो, रोसान बुडोवन जाल्यार सांगोच नाका कितल्यो टेस्टी जाल्ल्यो त्यो. मुद्दम ट्राय करा ही रेसिपी आनी सांगा म्हाका कमेंट्सान.
आतां वळोया दुसऱ्या रेसिपी कडेन, जी आसा मेथयांची पेज. मेथयांची पेज करपाक आमी हांगा उकडे तांदूळ फुगोवंक घातलेले पयलीं आनी तितून मेथयो फुगोवंक घातलेल्यो 2-3 वरां, कित्याक एक उकडे तांदूळ आसतात जे बेगीन शिजना. सो हांगा पळया 7-8 शिट्यो काडल्यो कुकरान. आनी हे पळया शिजोवन अशे तांदूळ जे आसा बरे शिजलेले. सो पयले चेक करून दवलो घालून आनी तांदूळ शिजलेले सारके. सो तितून घातलो पयलीं नाल्लाचो रोस, कुकराचो मीठ घातले 1 चमचो सुमार आनी नाल्लाचो रोस काडून दवरलेलो पयलींच. फक्त नाल्लाचो रोस बेश्टो गाळून घेतलेलो, नाल्ल मिक्सरान वांटून. आनी गोड इल्लें वडयल्लें, अर्द वाटी सुमार. आनी मागीर इल्लेशें उदक घातलें आनी शिजोवन दवरलें. परत खतखतो काडपाक सगळें मिक्सचर जें आसा गोड, नाल्लाचो रोस सगळें शिजोवन म्हणून बरो. ही एक्चुअली रेसिपी आमी कोणाक तरी दिवपाक लागून केल्ली. मेथयांची पेज खूब टेस्टी जाल्ली आनी म्हाका जाल्यार खूब आवडटा मेथयांची पेज. सो हांवेनूय चान्स सोडूना खावपाक. हांवेनूय पेलो भर खाली, मागीर पयलीं टेस्ट करून पयलीं कशी जाल्या ती, आनी खूब यमी जाल्ली मेथयां पेज. सो गायज, दोनी रेसिपी जर तुमकां आवडली जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. मेळुयात अशेंच नेक्स्ट एक रेसिपी